कुणे वाठारात पारंपरिक पद्धतीन तुळशी लग्नाचे विधी झाली। हेरशी तुळशीची लग्नां दादले पुरायत लायतात। कुणे तपोभूमीत बायलांकूय पुरायतपण शिकयल्ल्यान आता ती आपल्या घराघरांनी धर्मीक कर्मकांडा सयत स्वताच पुरायतपण करपाक लागल्यात। पळयात बायल पुरायतन लायिल्ले एक तुळशी लग्न। गोंयांत काय बोटार मेजपा इतल्यो संघटना चळवळी वा मठ आसात जातून बायलांक पुरायतपण करपाची संद दिवपाचे यत्न जातात। राष्ट्र सेवा दल हे संघटनेन हाचे आदी वैदीक पुरयता बगर कितलीशीच लग्नां लावन दिल्यात। प्रागतीक विवाह पद्दतीन घो भायर पडिल्ल्या बायलांनी तशेंच आंतरजातीय आंतरधर्मीय लग्न जाल्ल्या बायलांनी पुरायतपण केलां। तपोभूमीतय बायलांक पुरायतपण शिकयलां। ताचो आदार घेत बायलांनी तुलसी विवाह लावन दिले। पळयात। सदैव वसती सूर्याचं नाम मंगलम यांनी आमकां महिला पुरोहित करपाक खूब फुडें काडला। आनी गेल्या वर्सा हांवें सांगिल्लें तशें की आमकां स्वामिजीन खूब फुडें काडला बायलांक। आनी ह्या खेपे आमचे ब्रेस्ताराक भर व्हडल्या हितून तपोभूमीचे तुळशी लग्न जावपाचें आसा। आमी आतां गेल्या खेपेक केला तशें अंदूय म्हाका आमच्या शेजाऱ्याक चान्स दिला, पालकराकय दिला। हांगा एक आमचो फोगेर म्हणून सामको फामाद आसा। तसोच आमच्या घरा नगरान गोपी भाऊ तेंगेर एक केलें। आनी आतां आमचे परवा शैलेश भाऊ हेंगेरूय करपाचें आसा। खरें आमकां बाबांनी इतलें प्रोत्साहन दिलां। आनी आमच्या संत समाज मार्दोळान जवळ जवळ म्हाका दिसता 20 जाणां तरी म्हणजे आमी म्हाज्या वांगडा ती बसून म्हणटा हांव पुरोहीत शिकलें आनी म्हाज्या वांगडा ही म्हाजी नणन ही म्हाजी जाव सगळ्यांनी म्हणजे हांव तांकां सांगता तुमी बसा म्हाज्या वांगडा म्हणा। ती सामकी ट्रेन जाल्ली आसा। फुडल्या वर्सा ती तुळशी लग्न करपाक सगळ्याक जातली। तशें आमी गणपतीचेय गणपतीची पुजाय करता चतुर्थी।